Like, subscribe, and get notified. Members of the Balvanch Temple Committee handed over 9 stone sculptures to the Directorate of Museums, Government of Goa. Curator Manisha Govekar and her team received the artifacts, which were originally slated for immersion in Mayam Lake. Instead, the Karbotkar family chose to preserve these valuable archaeological pieces, a gesture that has been widely appreciated. आज गावकरवाडा हे बाळवंश जे देवस्थान आसा त्या देवस्थानची सगळी समिती जी आसा तेंच्यांनी गोंयान एक देख दिवपी काम केल्लें आसा ते म्हणजे तेंच्यांनी हांगासर जेन्ना नवीन मुर्ती प्रतिश्ठापना केली तेन्ना तेंच्यांनी ज्यो जुन्यो मुर्त्यो आसल्यो खरें म्हणजे जुन्यो मुर्त्यो ज्यो आसा तांकां जवळ जवळ 3 शतकांचो इतिहास आसा आनी अश्यो मुर्त्यो ज्यो आसा तेंच्यांनी हांगासर सुरक्षीत दवरून त्यो आतां राज्य पुराणवस्तू संग्रहालय जे आसा पणजी तेंचे जे अधिकारी आसा मनीषा गोयेकर हांगासर इल्ले आसा तर तेंच्या वांगडा बाकीचे जे पदाधिकारी आसा तर तेंच्या उपस्थितीन ह्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो तांकां दिताल्यो आनी हांव हे कारबोटकर कुटुंब आसा हांगासर जे मये गांवच्या इतिहासान तेंचें म्हत्वाचें स्थान आसा मये गांवची संस्कृती आसा तेतून तांकां म्हत्वाचें जागा आसा अशा लोकांनी हो एक दूरगामी निर्णय जो आसा तो घेतलेलो आसा. गोंयान कितें जाता की जेन्ना एखाद्या मंदिराची स्थापना जाता आनी थंय जेन्ना नवीन मुर्त्यो स्थापन करपाच्यो प्रतिश्ठापना करपाचे लोक ठरयता तेन्ना त्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो सरळ व्हरून एक तर न्हंयन नाजाल्यार बांयन नाजाल्यार तळ्यान सुट्टा. पूण हांव ह्या पुराय कारबोटकर कुटुंबीय जे सगळे आसा तांकां नमस्कार करता की तुमी हो आमचो गोंयचो जो वारसो आसा जो उदका पोंदा वयतालो आसलो जो नश्ट जातालो आनी फुडल्या पिळगेक कारबोटकर समाज कितें आसलो हांगा मया ताचो पुरावो कितें हें देवूळ जें आसा हें देवूळ तुमी नवीन बांदलेलें आसा पूण तुमच्या अस्तित्वाचो पुरावो कितें जाल्यार ह्यो मुर्त्यो आसताल्यो आनी ह्यो मुर्त्यो तुमकां कितल्यो वर्सां तुमी ह्या गांवान आसा तें स्पश्ट करताले. त्यो वारसो जर हें दायज जर आमी उदकान उडयलेले जाल्यार म्हाका दिसता की ह्या समाजाचो इतिहास आसा तो बी उदका पोंदा वयतलो. तो केन्ना खंयच्या वर्सा हांगासर स्थापन केला कितें केलें तें आमकां कांय खबर ना. आमचे जाणटे हांगासर त्या इल्लिस्ट्रीची खूब कशी आसलेले आनी तितून ह्यो मुर्ती आसलेल्यो आनी ते पुजा सगळें करता ते आमी तशें चालू दवरलें आनी आमचे कडेन शक्य जाता म्हणून आमी आतां व्हडलें देवूळ केलें. आमकां दिसलें की ह्यो मुर्ती आसा त्यो गाडया करून आमी विसरून घेतले आमकां म्हायती दी म्हणून ती म्हणून तेणी सांगलें तुमी बाळवोस म्हणटा काय ना तो हो देव तुमच्या पुरसान तुमचो पुरुस देगेक आसा त्या पुरसान हो तुमचो देव पुजला हांगासर कितें आनी हे तेजे सगळे बाकीचे वांगड आसा कोण आनी आमी गाड्याक सांगलें आमकां थंय व्हडलें करूंक जाय म्हणून व्हडलें करूंक जाय जाल्यार आमी त्या कोण थंयसर गेले आनी हें सगळें त्या मनशाक हांगा हाडलो आनी हें माप दिलें आनी आमी तें व्हडलें करून थंय आतां लायल्लें आसा. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.